झाले नमस्कार. आज आम्ही फोंडा तालुक्यातल्या प्रियोळ पंचायतीच्या वेलिंग गावात आम्ही सध्या उपस्थित आसात आणि श्रमधाम या कन्सेप्टच्या अंतर्गत आम्ही काम करण्याचा निर्णय घेतला आणि प्रत्यक्ष काम सुरू केलं आसा. आज आमचेच भाव रमाकांत आणि नामदेव हे दोन भावंडां आणि परिस्थितीमुळे ते आपल्या स्वतःचे घर बांधपाक शकले ना आणि त्यामुळे त्या हालाकीच्या परिस्थितीत ताज्या तुडक्या मुडक्या घरांत रावताले आणि ताणेच आमच्या या गांवाचे सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आसात आणि तिकडेन ताणें जेन्ना आमचे श्रमधाम या कन्सेप्टा अंतर्गत घर बांदता असो विषय जातकच ते स्वताक तांकां अप्रोच जाले आणि आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगलें की आमच्या घराचो प्रस्ताव जो आसा तुम्ही आमच्या श्रमधाम कन्सेप्टा अंतर्गत दवरचो आणि आज प्रत्यक्षाक आमी बाब रमाकांत आणि बाब नामदेव यांच्या दोघी जणांचे घर बांधपाक खातीर सामुहीक तत्वाचेर आमी सगळे म्हणजे स्थानिक इतले आमचे कार्यकर्ते आणि काणकोण म्हालांतल्यान आमचे जे ऑलरेडी आसा ते सगळे मिळून आज प्रत्यक्ष घराचें काम करता. श्रमधाम हो कन्सेप्ट आसा तो एक वेगळो असो की कांयच न्ही. श्रमधाम हो कन्सेप्ट जो आसा की जुन्या पद्दतीन लोक गांवपण मनीसपण आणि प्रत्येक गांवांतल्या फाटल्यान उडिल्ल्या मनशाक की सांबाळप आणि ताका फुडें घेवन वचप अशा तरेची धारणां आमची जुन्या पद्दतीन आशिल्ली आनी तीच आज खंय तरी लूप जाल्ली आसा आणि ती पुनर्स्थापीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न आमी ह्या श्रमधाम कन्सेप्टान सुरवात केलो आणि म्हाका खूब आनंद जाता. फाटल्या वर्सा काणकोण भागांतल्यान आमी सादारणशें 20 घरां कंप्लीट केलीं आणि त्यानंतर आम्ही बाकीचे अन्य घरां ह्या वर्साक आम्ही 100 घरां बांदपाचो एक टार्गेट आम्ही दवरलो आणि सगळ्या कार्यकर्त्यांनी मनोदय व्यक्त केलो आणि ताजे प्रारंभ सुरू जालो. आम्ही काणकोणांतल्या प्रत्यक्ष सुरू जाल्लीच आसा. केप्यांतल्यान आमकां 1-2 घरां घेवपाचीं आसा. त्यानंतर आम्ही सांग्याक प्रत्यक्षांक 2 घरां आमी सुरू केलीं आणि त्याच बरोबर सावर्डे मतदारसंघाच्या जे धावशेने ह्या भागांत प्रत्यक्ष घर आमी फाटल्या 2 स्टेजांनी आसानी तें अर्दे अदीक घर आमी कंप्लीट केलें आणि आज आमी म्हणजे हांगचे ह्या भागांतले सगळे व्हॉलंटियर्स म्हणजे म्हाका दिसता म्हाका खूब आनंद जाता की ह्या प्रियोळ भागांतले जे जुने आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आमचे वेलविशर आसात आणि संघ सेवक आसात की मुळांच तांचे कडेन तो एक सामाजीक पिंड आसतलोच काम करपाचो. ताका खंय तरी ताका एक उत्स्फूर्तपणे ताका चालना दिवपाक आशिल्ली आणि जेन्ना आमची ही गजाल तांकां लक्षांत आयली आणि तेच म्हाका अप्रोच जाले आणि त्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी एकठांय घेवन ह्या सबंद प्रियोळ मतदारसंघांतल्यान 7 पंचायती म्हणजे पयल्या रावंडाक तांणी 7 घरां आयडेंटिफाय केली आणि ही घरां बांदपाचो निर्णय घेतलो आणि प्रत्यक्ष किंवा हांवूच बांदता अशें न्ही की हांवूच बाबा खंयच्यान काणकोणच्यान बाबा पयशे हाडटलो अशेंय ना की हांगच्यान सगळें ऑलरेडी हांव हाडटलो अशें ना की म्हजो कन्सेप्ट श्रमधाम हो कन्सेप्ट आणि ह्या श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत जे आसा न्ही की कितलेशेच शेकड्यांनी तरूण जे आसा की हांगा जोडले गेल्ले आसा. आज म्हाका दिसता ह्या प्रियोळ मतदारसंघांतल्यान सुद्दां भागांतल्यान सुद्दां कितलेशेच कार्यकर्ते स्वयंस्फूर्तपणे ह्या कन्सेप्टाक जोडले गेल्ले आसा आणि त्यामुळे 7 घरां बांदपाचो निर्णय आमच्या सगळ्या जे स्वयंसेवक आसा कार्यकर्त्यांनी घेतलेलो आसा आणि ताचें पयलें घर जें आसा न्ही बाब नामदेव आनी बाब रमाकांत हांचे आमी घेतलेलें आसा. त्यामुळे की समाजांतल्या अडिल्ल्या नडिल्ल्या मनशाक जे आसा न्ही की आमच्याच भावाक फाटल्यान आसल्या ताका मदत दिवप अशा तरेचो भाव धरून आमी श्रमधाम सुरू केला. म्हाका खूब आनंद जाता की ह्या प्रियोळ भागांतले असंख्य कार्यकर्ते आसा ह्या श्रमधाम कन्सेप्टाक जोडले आसा आणि म्हाका ताचो आनंद की हांवें म्हजो कन्सेप्ट आसा तो फुडें व्हरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या भागांतले किंवा गोंयभरांतले कार्यकर्ते आसा काम करता ताचो म्हाका सार्थ अभिमान आसा. त्यामुळे परत एकदा सगळ्या कार्यकर्त्यांचे म्हणजे काणकोणांतल्यान आमचे सरपंच पंच बाकी सगळे आसा न्ही तांणी सगळी प्रकारची पदां सायडी दवरून जे आसा न्ही की प्रत्यक्ष काम करता त्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे हांव मनापासून आभार व्यक्त करता, आनंद व्यक्त करता आणि ह्या वाचे म्हाजे 2 शब्द उलयता. सर पिरवाळांत कितली घरां अशी अदमास येयल्या तुमचे कडेन बांदपा खातीर? सद्याक आमी 7च आमी आयडेंटिफाय केल्या. हांव प्रत्यक्षांक मी आसा की सेकंड रावंडाक जर आमी पळयतले आणि कार्यकर्त्यांची स्ट्रेंथ आणि बाकी सगळे गजाली आसा न्ही किंवा प्रियोळच म्हणून न्ही सबंद गोवाभर आमी सुरवात केली आसा. म्हणजे आतां प्रत्यक्षान सावर्डेन सुरू केलें आसा, सांग्यार सुरू केलें आसा, केप्यां सुरू केलें आसा. आज प्रत्यक्षान आनी काणकोण तुरंग खूब मोठ्या प्रमाणात चालू आसा. थँक्यू सर. वेलिंग गांवांत रावता फोंडा तालुक्यांत. हे जे श्रमधामाचे इतले सेवा करणारे इतल्या पळोवन म्हाका खूब आनंद जालो. हे शक्य नाशिल्लें ताका लागून हे पळयतल्यान जे घरांत उदक येतालें फक्त 2 म्हयने आमी सुक्यान उरताले
आनी काय उलयना तुम्ही येयल्ले सर म्हजें नांव नामदेव विष्णू गावडे हांव वेलिंग गांवचो. आमी ह्या पूर्व मतदारसंघात काही कमिटी आशिल्ली जे आमचे कार्यकर्ते आसा जे आमचे हे सर आसा विनय सर आसा प्रकाश सर आसा शिवराम गांवकर आसा तशेंच शिवाजी गावडे आसा यांचं सहकार्य म्हाका तेंच्यांनी सांगलें जे नामदेव तुजें घर अशें अशें मातयेन केन्ना ते आमगेर हांगा घरान पावता तेन्ना म्हणटा अरे नामदेवची परिस्थिती सामकी बिकट म्हाका सामकी पांय हें आतां चिकनान हें जाता तेन्ना हांवें तांकां म्हटलें सर आमकां कितें तरी मार्ग आमकां एसटी फंडांतल्यान फंड मेळटा खरो पूण तो फंड कसो मेळटा आयज एक हप्तो दिलो जाल्यार फाल्यां ते चिरे पडले जाल्यार फुडल्या वर्सा तें घर जातलें अशें आशा ना आनी त्या हितूंतल्यान म्हाका मागीर कितें दिसलें तें म्हाका म्हणपाक लागलें एक सरान आमच्या काणकोण सरान रमेश तळकरान अशी संस्था तयार केल्ली आसा जी ती श्रमदान म्हणजे आतां दुसरी गोश्ट म्हणजे म्हाका एक कोणें म्हाका फुकट एक टी शर्ट घालपाक दिलें आमचे टी शर्ट घाल म्हाका तें हांव टी शर्ट घालतलो पूण म्हाका ते टी शर्टाची व्हॅल्यू कळपाना बाबा हे टी शर्ट घालपाक म्हाका कितले कश्ट पडटा आनी म्हाका जेन्ना ही योजना म्हाका सरा कडल्यान म्हाका तेंच्या कडल्यान कळ्ळी की ह्या घराक लागून तुवें स्वता कश्ट करचें पडटलें तेन्ना तुका हें घर मेळटलें हें तुका सादेपणान मेळपाना तुका तेजे घाम गळचो पडटलो तेन्ना तुका ह्या घराची व्हॅल्यू कळटली तुका जें आयतें मेळटा ताका व्हॅल्यू ना जे ही योजना म्हाका सामकी आवडली आनी तेन्ना हांवें कशें पूण तुमी सराक म्हाजे मागणी आसा तुमी सरा कडेन पावया हांव कितलेय कश्ट करपाक तयार आसा म्हाजी फॅमिलीनी म्हाजे सगळे गांवचे उमेश रेडकर म्हाका शेजारी अशे नावेलकार आसा तशें आमच्या गांवचे सगळे इंडिपेंडंट क्लब माऊली सगळ्यांनी म्हाका म्हटलें आमी येता जे आयज ते थोडे पावले ना कारण आमच्या गांवांत कांय वायट गजाली घडली काल थोड्यांक लीव मेळना ते फाल्यां येवपाक शकता आयतारा येताले अशें म्हाका सांगपाचें इतकेंच गोश्ट की सराची ही योजना इतकी बरी आसा जे आयज ते कोणाक मेळना तुका कितें मेळटलो जाल्यार तुवें घाम गळोवचो पडटलो जेन्ना तुका घाम गळोवन मेळटा तेजो तुका स्वार्थ हें मनाचें समाधान मेळटलें हें योजना म्हाका सामकी आवडली आनी सराक तुमकां सदांच तुमकां देव बरें करचो बरें तुमच्या